in my office and submitted a vision mission progressives in respect of the reshifting of the fire station, which is an input of it, and it is requested me to look into the matters which is required to be to the interest of the people. Sir, आणि कोणी असे इश्यू तुका सांगिल्लो रिगार्डिंग फायर स्टेशन? No, म्हणजे पण इश्यू सांगून आज इलेक्शन जातले सर फुडले आता प्रोसेस किती जातलो this application to the fire science I will forward it to the director of the fire and services and also document whatever is submitted. तुमकां खबर आसा काणकोणा एक फायर स्टेशन आसलें फायर आनी एमर्जन्सी सर्विसा खातीर. तें स्टेशन सदां लोकांक इजिली मध्य भागा आसलें आनी इजिली सगळे काणकोणच्या सगळ्या लोकांक बऱ्या पडटालें. जावं ते लोलयेच्या पैंगीण खोतीगांव गांवणकरें श्रीस्थळ म्युनिसिपालिटी आगोंद खोला सेंट्रल प्लेसीस आसलें आनी आज तें स्टेशन आमचो डिमांड सांगून पसून तेमकां बाबा ह्या जाग्यार हालयनाकात तरी आसतना सांगूना म्हणून आमी हे हो जागो हो स्टेशन आसा तें आतां भितर इंटरनल एरिया पळय चापोली डॅम आसा थंय व्हेल्लें आसा. हांगच्यान 10 किलोमिटर पयस आमी हेंची मागणी केली एक तर जातलें लागीं हांगा दवरात जाल्यार नवी स्टेशन बांदपाक केला तेजी प्रोसेस फास्ट करून नवी इमारत बांदा म्हण. पण हेमी कोण आमचे मनार घेतला. आतां आमी 2-3 करस्पॉन्डिंग केलें हांगा फॅक्टशीट घालून ऑडिट करून रियलिटी सांगून बट तेमी कोणी आमची कदर केला. अरे मागीर कितें हांगा शिफ्ट जाल्यार जायना थंय सिवील सप्लाय दिवपाक जाय कोणाक जाल्यार हांगा तेमी लागीं कितें जागो पळोवपाक जाय आसलो आनी नवी इमारतीचे बी मुवमेंट केला. एमर्जन्सी सर्वीस जी आसा ती सुरक्षीत आनी बरे जाग्यार उरची अशें कायदे सांगता. पूण आमच्या काणकोणाक कायदे उलटी चलतात. उलटी गंगा कशी वता तसो प्रॉब्लेम जाला. जी फायर ब्रिगेड आशिल्ली ती काणकोण पुलीस स्टेशनाच्या सायडीक आशिल्ल्या कारणान खंय उजो पेटलो किंवा कितें जालें की फोन केलो की रोखडीच पावताली. पूण ही फायर ब्रिगेड जी आसा ती हांगच्यान पयस म्हळ्यार चापोली धरण आसा त्या धरणाच्या सायडीच्यान एक बिल्डींग बांदिल्ली. त्या बिल्डिंगेन व्हरून शिफ्ट करपाची तयारी मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. आनी जर थंय व्हरत जाल्यार थंय फोन म्हणटा ते लागनात आनी अरुंद रस्तो आशिल्ल्यान खंय उजो लागलो जर उजो लागून काबार जातरी थंय पावपाचें. हाजे पयलीं आमी इन गोवाचेर न्यूज केल्लो जेन्ना सेना आनी जन भंडारी हांणी तांकां मेमोरंडम दिल्लें की ती हांगा आसा ती बरी आसा ती थंय व्हरची न्ही. त्या नंतर खंय हांगा कितें शिजली म्हण खबर ना आनी हांगच्यान ती आतां थंय व्हरून शिफ्ट करपाची जोरान तयारी जाल्ली आसा. ताका लागून आतां जनसेना जनबाई आनी गांवचे सिनियर लोक गांवचे वरिश्ठ लोक हांणी सगळ्यांनी आयज कलेक्टराक भेट दिल्या. तांणी एक मेमोरंडम दिला आनी तांणी सांगलां की जी हांगा फायर ब्रिगेड काणकोणा कुशेच्या ऑपोजीट आसा ती थंय आसची कारण हांगच्यान सगळे कडेन तांकां चारी वाटच्यान पावपाक तांकां सुरक्षीत जागा आसा जाल्यार हो म्हूण. ताका लागून हांगची जी आसा ती दुसरे कडेन व्हरची न्ही अशें तांणी डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर विशाल गांवकार काणकोण.